आसरे टीव्हीच्या तरबेन प्रस्तुत जावच्या जेजू दिता सुटका आनी आशिर्वाद ह्या कार्याक तुमकां सर्वांक जेजू क्रिस्ताचे नांवे हांव स्वागत मागता। मोगाचे न्हू, देव बरो देव जावन आसा। देव आमकां आशिर्वाद करचो देव, आमकां सुटका दिवचो देव, आमकां सांबाळचो देव जावन आसा। ह्या वेळार थोडो वेळ आमी देवाचे उतार आमी नियाळ करया। पवित्र पुस्तकांत लुकान फर्मान बरयले सुवार्ता 19 आवस्वर वळ 1-9 आमी वाचया। तो एरेकोंत भितर सरन शारांतल्यान सोलून वेतलो। थंय जक्के नांवाचो एकलो सुंकागार असो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो। जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतलो, पूण तो मोठवो जाल्ल्यान लोकांचे केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना। देखून ताका पळोवचे खातीर तो जोम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो, कित्याक जेजू तेन्नाच्यान वेसो आसलो। त्या जाग्यार येवन पावताच जेजून आपले दिश्ट वयर लायले आनी ताका पळोवन म्हळें, जकेवा, बेगीन सकला देंव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय। जकेव सरारा देंवन आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो। हें पळोवन तो पत्की मनशेचो सोयरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो। पूण जक्केव सकना उजीर उबे रावन म्हणलो, पळय सोम्या, म्हजे अस्तिंतलो अर्दो वंटो दुर्बळ्यांक मांडटा आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वंट्यांनी ताका हांव पाटी दितां। जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या। जेजून म्हणलें एक भोव मोलादीक भोव गरजेचें उतार जक्केवाक, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या। मोगाचे न्हू, हे कार्यक्रम वीक्षण करतल्या सर्वांनी आमी एक जेजून सांगले उतराचेर आमचे गमन दिवया। जेजून जक्केवाक म्हणलें एक उतार, आज ह्या घरांत बाचावी आयल्या। आज मनशांक, हर एक मनशाक भोव गरजेचें जावन आसा बाचावी। बाचावी म्हळ्यार कितें? कन्नडांत आमी रक्षणे म्हणटा, या इंग्लीश भाशेन साल्वेशन म्हणटा, सुटका। बाचावी म्हणलो ग्रीक भाशेन शब्द असो आसा सोटेरिया म्हणून, म्हळ्यार एक डेंजर जाता न्हू, एक अवघड जाता न्हू, भायर येवचें। व्हडले एका अवघड जातान आमी भायर येवचें, ह्या थंयच्यान आमी सुकोवन येवचें, सुटोवन येवचें, हाका म्हणटात बाचावी। तर आज हर एका मनशा कुळाक बाचावीची गरज आसा। बाचावी म्हळ्यार मनीस पातके जावन आसा, मनीस देवातान पयस आसा, देवान मनशाक ताज्या सारक्याचो रचला आनी ताका वळखजे, त्या देवाक आराधना करची, ताजी स्तुती करचे म्हणून देवान मनशाक ताजे सारक्याचो रचला। पूण हांगासर ह्या आमी अध्यायांत आमी ध्यान करचें तर जाल्यार हांगासर एक मनीस आसा, ताजें नांव जक्केव म्हणून, आनी जक्केव नांवाचो अर्थ जावन आसा नितीवंत म्हणून। आमी जर तर जक्केवाचें लायफ आमी पळयता तर जाल्यार तो नितीवंत नासलो, ताका नांव आसलें नितीवंत म्हणून, पूण तो नितीवंत नासलो। कित्याक म्हळ्यार तो टॅक्स कलेक्टर जावन आसलो, दुर्बळांचे पयशे लुटतालो, तो दुर्बळांचे पयशे लुटून तो ग्रेस्त मनीस जावन आसलो। ताजे विशयांत पवित्र पुस्तक म्हणटा,
जकारे नांव असो मनीस तो दुडवादीक मनीस आनी ग्रेस मनीस म्हणून आज हांगासर हांव सांगूंक आशेतां ह्या संवसारांत जियेतल्या हर एका मनशाक दुबळो जावन दी, ग्रेस जावन दी, शिकपी जावन दी, शिकप नातलो मनीस जावन दी, हर एकल्याक बाचवेची गरज आसा, हर एकल्याक जेजूची गरज आसा. देखूनच जेजू केन्ना जक्केवाच्या घरा आयलो त्या दाळा जेजून म्हणलें आयचे दिसा ह्या घराक बाचवे आयल्या म्हणून. हांगासर हांव तडी सांगती तुमचे मुखार हांव सांगूंक आशेतां ह्या जक्केवाच्या लायफांत हांव पवित्र पुस्तक म्हणटा जक्केव मोठो आसलो, जेजूक तो पळोवंक भारी आशिल्लो. जेजू विशयान ताणें खबर आयकला आसूंक पुरो, जेजू क्रिस्ताच्या विशयान ताणें आयकला आसूंक पुरो, जेजू क्रिस्ताक तो जाणा आसलो आसूंक पुरो, जेजू क्रिस्त सडवंदार म्हणून, जेजू क्रिस्त थंय गेल्यार समाधान मेळटा, जेजू क्रिस्त थंय गेल्यार जिवीत मेळटा आनी हें म्हाका जाय म्हणून सोनो तो आशेतलो आसूंक पुरो. पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा तो ग्रेस्त मनीस, दुडवादीक मनीस, एक शिकपी मनीस, कित्याक म्हणल्यार तो टॅक्स कलेक्टर. तो रोमागारांक यहुदी तांचे तो टॅक्स कलेक्टर रोमागारांक तो दितलो. देखून हर एक यहुदी ताका तांणी नेगार करतली, ताजो द्वेश करतले. कित्याक म्हळ्यार तो हर एक यहुदी तांचे तावन टॅक्स कलेक्टरन तो रोमागारांक तो दितलो आनी तो ग्रेस्त मनीस जावन आसलो. हांगासर जेजू येता म्हणले खबर ताणें आयकलें आनी तो घरांतून भायर सरून आयलो, घरांतून भायर धांवून आयलो. कित्याक म्हळ्यार ताजी एकच आशा आसली, हांवें जेजूक पळोवंक जाय, जेजू सरशीन हांवें वचूंक जाय. आनी थंयसर पळयता हांव ताका जेजूक पळोवंक जालें ना. लोकांचो जमो आसलो, त्या लोकां जम्या मुखार वचून ताका धैर्य नासलें. कित्याक म्हळ्यार तो टॅक्स कलेक्टर आनी ते यहुदी लोकां तावन तो पयशे लुटून तांचे तावन पयशे काणयोन तो रोमागारांक तो टॅक्स दितलो. ताका बे आसलें, भिरांत आसलें, ह्या लोकां जम्या मदीं हांव गेल्यार यहुदी लोक म्हाका मारतल्यात, म्हाका ते वचूंक जावचें ना तांचे मदें. पूण म्हाका जेजू जाय, हांव जेजूक पळोवंक आशेतां. आनी पळयता आमी ताजे थंय एक तीर्मान ताणें केलें, आज हांव जेजूक पळयतां, आज हांव जेजू सरशीन वेतां. लोकांचो जमो आसा जेजूच्या भोंवतणी, व्हड लोकां जमो जेजू थंय आसा. आनी जक्केव घरांतून भायर धांवन आयलो, रुमडेच्या रुकार सोडलो जेजूक पळोवच्या पसून. हांगासर आमी तितके आमी आलोचन करया, जक्केवाचे थंय आमची दिश्ट व्हरया. एकलो दुडवादीक मनीस, ग्रेस्त मनीस, शिकप आसलो मनीस, सोसायटींत स्थान आनी मान आसलो मनीस, टॅक्स कलेक्टर बरो एक पोजिशनार आसलो मनीस, एका स्थानांत आनी मानांत आसलो मनीस, एक बरो उद्देंत आसलो मनीस, एका रुमडेच्या रुकार सोडचें म्हळ्यार आमी कशें चिंताव. एक हास्य बरें पर्यास जावन आमकां दिसता. पूण जक्केवाची एकच आशा आसली, म्हजे ग्रेस्तकाय, म्हजो दुडू, म्हजें स्थानमान म्हाका संतोश दिवंक शकना. आसूंक पुरो जक्केवा कडेन बरें घर आसलें आसूंक पुरो, टॅक्स कलेक्टर जाल्ल्या वरवीं, दुबळ्यांचें ताणें लुटल्या वरवीं. कित्याक तो म्हणटा उपरांत जेजू आयल्या उपरांत हांवें कितें दुर्बळांचें लुटल्यांक तांकां 4 वांटे हांव तांकां पाटे दितलो म्हूण सोनो. बरें घर आसलें आसूंक पुरो, घरांत जाय जाल्ल्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आसल्यो आसूंक पुरो, पयशे आसले, सुखाचें ताजें जिवीत आसलें आसूंक पुरो, बरें ताजें लायफ ताणें खुशयेन दादोसकायन संतोशान तो जियेला आसूंक पुरो. पूण खरें संतोश, खरें समाधान ताजें थंय आसूंक ना. देखूनच ताणें जेजूच्या विशयान आयकलें, जेजू विशयान ताणें खबर आयकली, बरी खबर, जेजू एरेकोंत येवन आसा म्हणलें. ही खबर आयकत आसतना तो घरा रावना मोगाचेनो, घरांतून भायर गेलो, धांवून गेलो.
कित्या म्हळ्यार ताजे एकच ताजें आशा आहलें, ताजें एकच तीर्मान आहलें, आज हांवें जेजूक पळोवंक जाय, आज म्हाका जेजू जाय. देखून आमी आमच्या जिवितांत तीर्मान करचें भोव गरजेचें. आनी वर्त्य तीर्मान जावन आसा जेजूक पळोवचें, जेजू सरशीन वेचें आनी जेजूक म्हज्या घरा आपोवचें. तें वर्तें तीर्मान जावन आसा, मोळादीक एक तीर्मान जावन आसा. आनी हांगासर आमी पळयता झक्केव नित्यवंत म्हूण नांव आसा, पूण तो नित्यवंत न्हय. आज साबारपटी आमी क्रिस्तांव आसूंक पुरो, आमकां क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसूंक पुरो, आमी क्रिस्तांव कुटुंबांत आमी जल्म घेतला आसूंक पुरो, पूण क्रिस्तांव जाल्यार खरीत हांव क्रिस्तांव जावंक जायना. क्रिस्त म्हजें तें आसूंक जाय. क्रिस्त थंय हांवें जिवंक जाय, क्रिस्त सोवें हांवें जिवंक जाय, क्रिस्ताच्या सांगाता एकवटान हांवें आसूंक जाय. क्रिस्त थंय, जेजू क्रिस्त थंय म्हाका एक बरो संबंद आसूंक जाय. जेजू क्रिस्त थंय म्हाका एक बरें रिलेशनशीप आसूंक जाय. तो वळो मात्र हांव खरो क्रिस्तांव. क्रिस्त म्हजें थंय आसा, हांव क्रिस्त थंय रावतां, हांव क्रिस्त थंय जियेता तर जाल्यार खंडीत जावन हांव खरो क्रिस्तांव. देखून झक्केवाक नित्यवंत म्हूण ताजो नांव असो अर्थ जालो तर जाल्यार ताजे थंय पाताक आहलें. तो पातकी मनीस जावन आहलो. हे पाताक संवसाराची आशा, संवसाराची दौलतकाय, संवसाराचें सूख, पयशे, आस्त, बदक ताका समाधान दिवना. हें सगळें ताजेर आहलें, पूण ताजे थंय उणेपण आहलें. खरो संतोश ताजे थंय नासलो, दैवीक संतोश, दैवीक समाधान ताजे थंय नासलें. आनी तो जानासलो हें दैवीक संतोश, रियल संतोश, रियल समाधान जेजू थंय मात्र आसा म्हणून. देखून ताणें तीर्मान केलें, हांव आज जेजूक पळयतां. पळया मगोचें न्हू, घरांतून भायर धांवून येवन एक टॅक्स कलेक्टर, ताणें ताजें म्हजो स्थान मान ताणें पळोवना, ग्रेस कांय पळोवना. हांव दुडवादीक मनीस, हांव शिकपी मनीस, लोक कितें म्हाका म्हणटलो, लोक कितें म्हाका सांगूंक पुरो, लोक म्हाका हास्य करतलो, पर्यास करतलो म्हणून ताजे मतीक खंयचेंय ताणें हाडूना. ताणें एकच ताणें तीर्मान केलें, म्हाका जेजू जाय, म्हाका जेजूची गरज आसा, म्हाका बाचेवीची गरज आसा, म्हाका समाधानाची गरज आसा, म्हाका सुटका जाय, म्हाका एक जिवीत जाय जे, म्हाका सस्नीक जिवीत जाय जे म्हणलें ताणें तीर्मान केलें. आनी तो जेजू सरशीन आयलो, रुमडाच्या रुखार सोडलो आनी थंयसर जेजू लोकां जो सांगता येवन तसा थंयसर जेजू रावलो. आपणाक पळोवंक आशेतल्या झक्केवाचेर जेजून दिश्ट लायली. आज मगोचें न्हू, आमी जर तर खऱ्या कळत्या काळजान आमी जेजूक सोदता तर जाल्यार, जेजू सरशीन आमी येता तर जाल्यार जेजूची दिश्ट हर एका दिसा, हर एका घडीतांनी आमचे थंय आसा. ताजी दिश्ट सर्गीन तो आमकां पळयत आसता. आमी बसचें तो पळयता, आमी उठचें पळयता, आमी चलचें पळयता, आमी जें कितें करता तो पळोवन आसा, सगळें तो जाणा आसा. आनी जेजू न्हू झक्केवाक म्हळें, झक्केवा बेगीनच सकला देंवून ये. पयलें आपोवणें जावन आसा, आज जेजू आमकां मोगान आपयता, बेगीनच सकला देंवून ये. देव जावन आसा मोग, तो आमचो मोग करता. ताजे काळजांतल्यान मोगान तो म्हणटा, झक्केवा तूं म्हाका पळोवंक आशेताय, देखून तूं बेगीनच तूं सकला देंवून ये. देव जावन आसा मोग. आज आमकां पयलें आपोवणें जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें मोगाचेपणें, ये तूं म्हजे सरशें. तो आमचो हर एक दीस मोग करता, पातक्यांचो मोग करता. पातक्यांचो मोग करून पातक्यांक सुटका दिवचे पसत तो मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो. देवान संवसारचो इतलो मोग केलो गे, ताजे एकल्याच पुत्राक ताणें समर्पण दिलें. ताजेर भरोसो दवरता कोणूच नासव नजो, बागर सस्नीक जिवीत जोडे जाय म्हणून देवान जेजू क्रिस्ताक संवसाराक समर्पण दिलें. आनी जेजू पवित्र पुस्तक म्हणटा, पातक्यांक तो सोदून आयलो, सुकून गेल्ल्यांक तो सोदून आयलो. देव जावन आसा मोग, तो आमचो हर एक दिसा मोग करता. आमची स्थिती कसलीच जाल्यार, आमचें कंडिशन कशेंय आसूं दी, आमी पातकी जाल्यार तो आमचो मोग करता, पातक्यांचो तो मोग करता. पूण हांवें त्या जेजू थंय येवंक जाय जे, तो आज आमकां मोगान आपयता. ये तूं म्हजे सरशें,
तूं पथकांत आसाय ये तूं म्हजे सशेन हांव तुका पथकाचेर सुटका दिता कालत्या काळजान तुजे पथाक वळखून तूं म्हजे सशेन ये हांव तुका पथकांतावन सुटका दिता शिरापातावन तुका सुटका दिता कश्टांतावन तुका सुटका दिता कंतीतावन बेजार येतावन पिडे शिडेतावन हांव तुका सुटका दिता देव जावन आसा मोगान जिजोप येता जकेवा बेगीनच सकला देंवून ये आज आमकां आपोवन दिल्लो जेजू क्रिस्त तो पातेन असो देव जावन आसा आमी ताजेर पातेन दवरया तो बदलनातलो देव जावन आसा हर एक दिसा जर तर ताणें आमकां आपोवन दिला तर जाल्यार हर एक दिसा तो आमकां सांबाळून आमकां पोशण करचो देव जावन आसा आमी ताजेर भरवसो दवरया आज जर तर तुका देव आपयता तर जाल्यार मोगाचें न्हू येया तुमी जेजू सरशीन ताणें सापणे दिला हांव तुमकां विशेव दितलो म्हूण सांगला दुसरें जावन आसा बेगीनच सकला देंवून ये म्हणून जेजून जकेवाक आपयलें वैयक्तीक जावन पर्सनल जावन आमकां हर एकल्यांक वैयक्तीक जावन आमी खंयचे स्थितीर आसल्यार देव आमकां वैयक्तीक जावन एकल्यांक तो आमकां आपोवन दिता जकेवाक म्हळ्यार जकेव म्हणून ताजें नांवान ताका आपयलें जकेवाचें नांव कशें तो जानासलो जेजू जेरिकोंत आयलो थंय जकेव म्हळ्यार एकलो नांव असो मनीस जाल्लो पूण जेजूक गोतूना पूण तो देव जावन आसा आमच्या हर एकल्यांची नांवां ताका गोत आसात कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा इजाया प्रवादिनी ग्रंथांत 40 अध्यायांत 26 उतार म्हणटा तो हर एका नेकेत्रांक नांव कान तो आपयता सर वस्तू रचलो तो देव जावन आसा हर एक मनशाचें नांव तो जानासलो देव जावन आसा आमकां वैयक्तीक जावन तो वळखूंचो देव जावन आसा आमी आज चिंतूंक बरो म्हजी परिस्थिती अशी आसा म्हजें कंडिशन अशें आसा हांव कश्टांत आसा हांव दुखांत आसा हांव बेजारांत आसा म्हाका कोणीच म्हजें केअर खाण घेनात कोणीच म्हाका असरो ना कोणीच म्हाका म्हजें दूख कश्ट अर्थ करचो कोणीच ना म्हणून आमी आज आलोचन करूंक पुरो पूण वैयक्तीक जावन तो आमकां आपोवन दिवचो देव जावन आसा देखून मनशाचेर आमचो भरवसो न्हय बगार जेजूचेर आमचो भरवसो मनीस एक दीस आमकां हेल्प करूंक पुरो या 2 दीस हेल्प करूंक पुरो 3 दीस हेल्प करूंक पुरो पूण जेजू सशीन तुका केदाळे वशेत हर एक दिसा वशेत ताजे कृपेच्या सिंहासना मुखार आमी केदींच वशेत खंयच्या टायमाक आमकां कश्ट येतना आमकां पिडा येतना आमकां प्रॉब्लेम्स येतना आमी हर एक वेळार हर एक घडीत वेळार हर एक दिसा आमी देवाच्या सिंहासना मुखार वशेत कितें म्हळ्यार ताजें सिंहासन जावन कृपेचें सिंहासन जावन आसा आमी धैर्यान वशेत हर एक दिसा तो आमकां कुमक करता हर एक दिसा तो आमकां बुजवून दिता आमकां केदींच तो संडेसून विसरून म्हणून ताणें आमकां भरवसो दिला कित्याक एक आवय जाल्यार आपल्या कुशींत आल्ल्या भुरग्याक विसरत लेगी पूण एकच वेळा विसरूंक पुरो हांव तुका केदींच विसरोन आसना म्हणून जेजून सांगला देखून धैर्य घे मोगाचें न्हू तुका वैयक्तीक जावन जेजू आपण दिता तूं म्हजे सरशिनी हर एकल्यांक वैयक्तीक जावन आमकां हर एकल्यांक वैयक्तीक जावन ह्या संवसारांत कितलो लोक आल्यार वैयक्तीक जावन तो आमचो जानासलो देव जावन आसा आमचें नांव तो जानासलो देव जावन आसा आवयच्या गर्भतान आमकां रुपीत केल्लो देव ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवंक आमकां दिल्लो देव आवयच्या गर्भांत आमकां रचलो देव तो आमची परिस्थिती जाणा आसा आनी जेजू जकेवाक म्हणटा जकेवा बेगीनच सकला देंवून ये म्हणून आज तर आमी वैयक्तीक जावन जेजू आमचें जतन घेता वैयक्तीक जावन तो आमची गरजा तो जाणा आसा देखून आमी जेजू कडेन सांगया आमची जे कितें गरज आसा मागण्यांनी ताका तिळसिया कसलोच कंत हुस्को करनासतना हर एक घडीतांनी ताजो उपकार बावडून आमचे जे कितें मागणें आसा ते ताका समर्पण दिया तो मागण्यांक कसो देव जावन आसा मागण्यांक तो आन्सर कसो देव जावन आसा आनी आमकां सुटका दिवचो देव जावन आसा तिसरें जावन ताजे आपणे पयलें मोगान तो आपयता दुसरें वैयक्तीक जावन तो आमकां आपयता तिसरें जावन बेगीनच ये म्हणटा वेळ करिनाका गळाय करिनाका
आयचो दीस आयचो वेळ फाल्यां आमकां मोळाकान येवंक जायना, फाल्यां मेळूंक आमकां साध्य ना. देखून गळाय करिनाका, वेळ करिनाका, बेगीनच ये. तो बेगीनच आमकां आपोवन दिता. हे गरजेचें आपोवणें. कितें म्हळ्यार हर एका मनशा कुळाक भोव वर्ते गरजेचे जाय जे बाचावी. देखून तो म्हणटा बेगीनच तूं ये, फाल्यां न्ही, परवां न्ही. आमी सबारपटी आमी आलोचन करता, आज नाका फाल्यां. सबार सांगती आमकां जेजू सरशीन येवंक, आमकां पथकां न्हू भायर येवंक मोन आसा. पथकी जिनी सोडूंक आमकां मोन आसा. पथकाची वाट सोडूंक आमकां मोन आसा. बरी जिनी जिये जे म्हणून आमकां मोन आसता. बऱ्या वाटेन आमी चल जे म्हणून आमकां आशा आसता. पूण सबार आमकां अडकले आसतात. या आमकां हांगातून भायर येता आमी आलोचन करता, आज नाका, आज आमचे लायफ इल्लें आमी एन्जॉय करया. इल्ले दीस उपरांत या नेक्स्ट इयर आमी देवा थंय या, बरी जिणी जिया. आतां मेळ्ळो इल्लोसो वेळ, इल्लें लायफ आमी बरें संतोशान आमी संवसारीतेन जिया म्हणून आमी आलोचन करना सोंग पुरो. पूण बाचावी म्हणलें भोव गरजेचें. बाचावी आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं आमकां मेळना, दान धर्म दिल्ल्या वरवीं आमकां मेळना. कित्याक म्हूण सांगल्यार पवित्र पुस्तकांत कोर्नेल म्हणलो एकलो मनीस आसलो. तो बरो मनीस म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा. भक्तिवंत मनीस, देवबिरंत मनीस, मागणें करतलो. ताणें देवदूतांक पळयलें, दर्शन पळयलें, दान धर्म केलें. ताका समाजांत बरें नांव आसलें, बरो मनीस. पूण ह्यो बऱ्यो करण्यो धार्मीक भक्तीपण जावं दी, धार्मीक देवबिरांत जावं दी, दान धर्म करचें, मागणें करचें, दर्शन म्हणलें हे खंयचीय संगती जाल्यार ताका थंय बाचावी दिवंक शकना. पूण ताजें बरें मौन, ताका देवाक पळोवची आशा आसली, देवबिरांत जिवंक आशा आसली, सत जाणां जावंक तो आशेतलो. पूण देवान ताजी आशा जाणा आसून पेद्रूक ताज्या घरा धाडलें. पेद्रून देवाचें उतर ताका सारकें घरा प्रगट केलें. आनी त्या दीस त्या घरांत बाचावी आयली. ताणें संपूर्ण तरेन देवाच्या उतराक तेच घडये जे कितें ताका देवाचें उतर आयलें तें उतर आयिल्ल्या घडीच ताणें त्या उतराक विधेय जावन कोर्नेलान जेजूक स्विकार केलो आनी त्या घरांत बाचावी आयली. देखून आज मोगाचें न्हू, आज आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं, आमी केल्ल्या दान धर्मा वरवीं, बऱ्यापणा वरवीं, भक्तीपणा वरवीं आमकां बाचावी मेळना. आमकां बाचावी मेळची जेजू क्रिस्तांतय आनी सताच्या उजवाडान आनी ताज्या उतरा द्वारे. देखून आज तुका बेगीनच जेजू म्हणटा जकब्याक, तूं म्हजे सरशीन ये. आज देवाचें उतार तुजे लागीं उलयलां, तुज्या काळजान देवाचें उतार उलयलां. देवाच्या उतरा द्वारे जेजू तुजे लागीं उलयला. देवाच्या उतराक कान दी. जेजून म्हणलें म्हजी शेळयो म्हज्या उतरांक कान दितल्यात आनी हांव तांकां वळखतलो, तांकां सस्तीक जिवीत दितलो म्हणून. आज देवाचें उतर तुजे लागीं उलयलां. बेगीनच देवाच्या उतराक खालते जा, देवाच्या उतराक विधेय जा आनी जेजू क्रिस्ताक तुजो सोडवणदार म्हणून स्विकार कर. जक्केव सकला देवून आयलो आनी जेजूक ताणें स्वागत केलो संतोशान. आनी जेजू जक्केवाच्या घरा गेलो आनी थंयसर जेजून म्हळें आज ह्या घराक बाचावी आयल्या. जक्केवी तशेंच अब्रामाच्या कुळीसूत जावन आसलो, पूण तेदोन मुसोर ताका जेजू सांगता एक रिलेशनशीप नातलें, जेजू सांगता संबंध नातलो. केन्ना ताणें संतोशान जेजूच्या आपोण्याक पाळो दिवन, जेजूच्या आपोण्याक विधेय जावन, ताज्या उतराक, ताज्या मोगाच्या आपोण्याक, ताज्या वैयक्तीक आपोण्याक, बेगीनच ताज्या आपोण्याक ताणें विधेय जावन, ताज्या उतराक विधेय जावन ताणें जेजूक घरा स्विकार केलो गे. तेन्ना जेजू म्हणटा आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयले आनी जेजू केदाळा जक्केवाच्या घरा आयलो गे. जक्केवाची जिणी कंप्लीट बदलिली. तो नवो मनीस जालो. कित्याक पयच म्हणटा जो कोण क्रिस्त थंय आसा तो नवो रचना. पोरणे सगळें सरलें, ताजी पत्की जिणी बदलली, नितीवन जालो. आतां सारको तो ताजें नांव नितीवन म्हणून जक्केवाचें. आतां तो नितीवन जालो. कित्याक तो म्हणटा सोम्या हांवें कोण आतां नुकसान केलां, लुटलां गे, तांकां 4 वंटेन वता फाटी दिता. केन्ना जेजू आमच्या जिवितान येता गे आमी नितीवन जाता. आमकां बक्षांनी मेळटा, आमकां उजवाड मेळटा, आमकां खरो संतोश मेळटा, आमची जिणी बदलता.
आमचे जिवीत बदलता, आम्ही नवी रचना जाता, जेजूची आम्ही भुरगीं जाता, आम्ही देवाची भुरगीं जाता आणि त्या दिसा आम्ही देवाची भुरगीं जाता गे त्या दिसातावन आमच्या घरांत संतोष समाधान, आमच्या वाटेन उजवाड, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या घरांत देवाचे सर्गींचे बेसामात दिता, देवाचे आशीर्वाद तो दिता. देखून मोगाचें नांव आज जेजू आमकां आपोण दिता. हे तुमी म्हजे सरशी जक्केबाक आपोण दिल्लो जेजू आमकां सर्वांक तो आपोण दिता, मोगान आपयता. हे तूं म्हजे सरशीन, कित्याक तो बरो देव जावन आसा. तो तुजी दुकां पुसो देव, कश्टांतल्यान तुका सुटका दिवचो देव, पिडेसावन सुटका दिवचो देव, पातकांतावन सुटका दिवचो देव जावन आसा. देखून आमचें जिवीत आमी परत्यान जेजूक आमी समर्पण दिवया, जेजूक आमच्या काळजांत आमी स्विकार करया आनी त्या जेजू क्रिस्तांत बरी एक क्रिस्तांव जिणी भक्तीपणाची आमी जिणी जिवया. तेन्ना खंडीत जावन आमी आशिर्वादाचे जिवीत आमी जियेते लाव. आमी हे घडे मागणे करया. भोव पवित्र मोगाळा जेजू, तुज्या उतरां खातीर आमी तुका अर्गां दिता. जक्केबाच्या घरांतून गेलोय आनी त्या घरांत संतोष दिलोय, त्या घरांत बादशाह दिलोय. आज जक्केबाच्या घरा जक्केबान कशें तुका स्वागत केलें गे तशेंच सोम्या आज साबार जण तुका स्वागत करता आसतना तूं खंडीत जावन तांच्या घरा वेताय सोम्या, तांचें घर ब्लेस करताय, तांचें घर आशिर्वाद करताय, तांच्या घरांत सर्गींचें तुज्या आशिर्वादांनी भरताय. देखून हांव तुका अर्गां दिता. हे कार्यक्रम विक्षण करतल्या हर एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद हांव मागता. जर तर साबार जण कश्टांत आसात तांकां कश्टांत सुटका मागता सोम्या, पिडेंत आसात तांचेर हांव भलायकी मागता, तांची पिडा तूं गूण कर मागता, तुजें डिवायन हिलींग तांचेर हांव मागता सोम्या. तांकां तूं सुटका दी म्हूण मागता, पिडेंतावन तांकां सुटका दी म्हूण मागता, कश्टांतावन तांकां सुटका दी म्हूण मागता. जर तर दुखेस्त आसा जाल्यार तांचें दूख तूं पूस म्हूण मागता सोम्या. तांची खंत बेजारी तूं पयस कर मागता, तांकां बुजवून दी, तांच्या काळजांत संतोष समाधान दी म्हणून मागता जेजू क्रिस्ताचे नांवे.